जेन्ना 294 हेजे धाकटे वाड्याक दवंड्यात प्रोजेक्ट येता आनी तेजें फावंडेशन जाता म्हळ्यार दवंडे काबार MLA PDAचो मेंबर आहा तर तेगे ड्युटी जायना आसलोली लोकांक सांगपाकूच थिंग प्रोजेक्ट येता म्हणून आनी त्यान ऑब्जेक्शन कित्याक घालूं ना तेजेर प्रोजेक्ट आतां 3 प्रोजेक्ट येतात तो एक आनी 2 न्ही वो एकूच न्ही तेन्ना तो लोकांक कन्सिडरेशन ताणें अपॉइंटमेंट घेतला प्रेशराचेरूय काम चलता पेपराचेर कांय बरे भाशेन काम चलना हे भाशेन डीप वचपा जाय जाल्यार आमकांय पडटा आनी इवन पॉलिटिकल लेवल वचपा जाय जाल्यार आमकां सजमता why can't he go to the court this when he has said that he does not know what is happening in Dawande is 500 meters from his house खुबशे तेंपाकसून तो येता तेज्या शेजऱ्याक मरे आख्खें गोंय घेवन तो भोंवता आख्खें गोंय तेजे तकलेर दवरलो आहा आनी शेजऱ्याक येत पळय at a distance of just 50 to 100 meters कित्याक तें तेका कळना why the MLA has not gone ahead and put a stop why we have to come to the municipality and say stop work order why can't he do this फेन्सिंग लायसन्स दिले मायनो फेन्सिंगाचे तो भांगोती कोण लायसन्स ना जाता तुझ्या स्टॉप बोर्ड लायसन्स ना जाल्यार करी सो कोण नो अचरे हांवें तें सांगलां टॅक्निकली हेमी आसा ही या तूं केन्ना धाडा तेंगा आयजूच धाडटा what time you stand we are going to stand there what time आम्ही you नाही stand सर आम वचपा नाही आम्ही आम्हाला नाही. रोजच नाही जाल्यार तूं आनी करता तुका तूं तें आतां धाड आमी ते वयता येलो वयता तूं स्टॉप बोर्ड तुमी धाड वचो नाही आमचे इंजिनियर किती वचपा नाही तुम्ही आम वाड्यार- उलोवपा जाय न्हू ना सर तू आता आनी काय उलोवपा नाका आमकां सर तू आता तू आमचे विचार इंजिनियरांकडे तुम्ही वचो ना नाका based on आमचे complaint itself you can issue the stop work Yes. based on complaint itself verification can be later based on complaint itself इनवर्ट करता म्हटलं लास्ट टायम डिटेल तांकां सांगलेलें तेंचे डिटेली दिले तांकां सांगलें इनवर्ट करा आयजो येयला ते आतां इनवर्ट करता ती कॉपी येयली मागीर हांव इंजिनियर सांगता इन्स्पेक्शन करून वचा आनी कितें सांगला तेजें समथींग बरयलां हांवें वाचला दे वील एग्जामीन द डॉक्युमेंट सबमिटेड बाय PDA in first technical section to examine and submit the proper report. We will take act on this. There was an issue about the RTI file. They were saying that RTI was filed and 30 days. I instruct the PIO to submit whatever information they desire. 11th मार्चाचेर सगळ्यांनी एक एप्लिकेशन केलोलो फॉर स्टॉप वर्क म्हणून तो स्टॉप वर्क आनी इन्स्पेक्शन आनी स्टॉप वर्क दोन्ही जाल ना इन्स्पेक्शन पासून जाल ना प्रेपरेशनूय जाल ना कोणागे इंटरनल फायलूय काय मूव जाल ना आतां आयज परतून एक एप्लिकेशन केला अंडर सेक्शन 184 ऑफ द म्युनिसिपॅलिटीज एक्ट फॉर इन्स्पेक्शन ते सायडीन काडून डायरेक्ट स्टॉप वर्काक आमी एक एप्लिकेशन केला टुडे द CO हॅज गॅरंटीड की आयजूच इन्स्पेक्शन जावपा आहा 2:30 to 30 एट द सायट इन्स्पेक्शन जाय पडटा कित्याक नीक कांय बोर्ड ना बोर्डाचेर युजली लायसन्साचे सगळे डिटेल आसताय TCP क्लियरन्सा डिटेल आसताय आनी प्रोजेक्ट प्रोपोनंटा डिटेल आसताय कोण ओनर आसताय आनी LLP नाजाल्यार प्रायवेट लिमिटेड कोण तेंगे डिटेल आसताय आनी हिंगा कोणागे डिटेल नाय आम जे डिटेल काडला ते सगळे इंटरनेटा सावन आमी सगळे रिसर्च करून काडला सो बिकॉज ऑफ दॅट बोर्ड ना जावन स्टॉप वर्क जावपा जाय म्हणून आमी एक मागणें केला and today itself the inspection is going to take place and we are going to make sure it's going to take place सायटीचेर आनी तेज उपरांत आयजूच आम स्टॉप वर्क जाय म्हणून आमी अशें करून मागणें केला वील सी वॉट हॅपन्स ना जाल्यार हिंग कांय प्रेशराचेरूय काम चलता पेपराचेर कांय बरे भाशेन काम चलना पेपर दीस पीपल हॅव ट्रायड सो नाव वी हॅव टू ट्राय अदर प्रेशर्स ऑन ऑल एंड I have told the CO I am not going to give any more papers we are only going to work on our physicality on our bodies we are going to work. Though I am a lawyer, I am going to work on my body because papers are not working with these people. And now they will also tell you what has happened. सो 18 वर्सां जालीं आज आमी हो प्रोजेक्ट हाडयताय 18 वर्सां पयलो प्रोजेक्ट एक सेपरेट प्रॉपर्टी आसली धाकटी देर आफ्टर फर्दर जॉयंट वेंचर्स टायप आनी प्रॉपर्टी तेका एड जाली पयलो 85 फ्लॅट्सां येताली आतां 294 येताय ओके हे दोन मेगा प्रोजेक्ट आमचे वाड्याक आमी नाका म्हणून झगडत आहाय फाटी आमगे लोकल MLA एक एश्युरन्स दिली आपूण स्क्रॅप करता म्हणून पूण आमी तोंडान आयकनाय आमकां इन रिटर्न जाय आनी हो प्रोजेक्ट केशे भाशेन स्क्रॅप जालो जायो आनी इन डिटेल इन इन्वेस्टिगेशन आमी आतां बाय सिओला एडवोकेट घेनाय लिगली सगळें तें जाणा प्रॉपर्टी जॉयंट वेंचर्स पड जाल्यार एक पयली आसली आनी आतां दुसरी जाल्यार हे भाशेन डीप वचपा जाय जाल्यार आमकांय पडटा आनी इवन पॉलिटिकल लेवल वचपा जाय जाल्यार आमकां सजमता आमकां इतलें वचपा नाका आमगे एकूच पॉयंट आहा की आमच्या दवंडीकार भावा भयणाचो
हो प्रोजेक्ट येता नाका कित्याक रिसंट एक फातोर्डा हे येता प्रोजेक्ट येता जस्ट 85 चालू आहा तेजे एश फावंडेशनाचे तोरीस ती मारीत बारीक काळजा मनीस थिंगा वतलो जेन्ना 294 येत्या धाकट्या वाड्याक दवंड्याक प्रोजेक्ट येता आनी तेजें फावंडेशन जाता म्हळ्यार दवंडे काबार हें तुका हांव शुअर सांगता आख्खें ड्राय अप जातलें सो हें चिंतून आमी सगळीं एकठांय जाले आनी हो प्रोजेक्ट आमी ना म्हळ्यार ना म्हणटली आनी एक आमचो लोकल MLA सारकी फूट मारता हांव पॉलिटिक्स करना हो प्रोजेक्ट येता आनी फेन्सिंग जालां तेन्ना कम से कम म्हणटा तो एक 20-30 पावटी व्हडले व्हडले फंक्शनाक दवंड्यार तो पावला आनी आज तो उलयता आपूण दवंड्या भितर सरोना आनी सोंगूंकच ना तुम्ही जेन्ना आयिल्ले पळय रिसंटली जेन्ना MLA आयलो इन्स्पेक्शन करपाक आनी ही सेड ही वील बी वीथ पीपल एंड ही वील अपोज तेदोना तुमी कित्याक तेजे कडल्यान रिटर्न अश्युरन्स घेवं ना जावं वाय डिड यू आस्क हिम तेन्ना आमकां दवंड्यार इन्विटेशन दिलां आमचो एक भुरगो आमचो गांवचो किक बॉक्सिंगान चॅम्पियन जाला आमकां एज अ चॅम्पियनशिपेचें फेलिसिटेशन आसा म्हूण इन्विटेशन दिल्लें नॉट रिगार्डींग प्रोजेक्ट सो प्रोजेक्टाक कितें जाता तितून भितर वचपाक आमकां कसलोय अधिकार नासलो भायल्यान मेळपाक भायल्यान मेळपाचें तेणें आमकां कांय दिवंक ना एश्युरन्स आमी मेळचें तो जेन्ना हे प्रोजेक्ट खंयचे तेंपाकसून तो येता तेज्या शेजराक मरे आख्खें गोंय घेवन तो भोंवता आख्खें गोंय तेजे तकलेर दवरलो आहा आनी शेजऱ्याक येत बर एट अ डिस्टन्स ऑफ जस्ट 50 to 100 मिटर्स कित्याक तें ताका कळना पण लिगल परमिशन जर गांवान डिपार्टमेंट MLA आयलो तेन्ना तुमी खंय आशिल्ले तेन्ना नाशिल्ले तुमी किक बॉक्सिंगा आशिल्ले तुमी काय कोणी आशिल्ले जेन्ना MLA आशिल्लो पळय आयिल्लो पळय गांवान चोडे पॉलिटिकल लेवलाक कोणा काय कोण नाका तुम्ही. आम जस्ट कितें काय MLAचो पॉयंट तो नक्क मुटमूट तो जाणा सगळें पूण गांवान आयिल्लो तेन्ना तुमी नाशिल्ले गांवान तो एकूच येता नाही आम्ही MLA कडेन मनीस नाही तो आपणाक एक ग्रुप हाडून येता लोक तेज बरोबर नाही आयचो लोक तेज बरोबर नाही आणि चोय MLA मुटा आपण 39A सपोर्ट कोत म्हूण आपण जस्टीस फेरदीन रिबेलोगे सगळे सपोर्ट कोत म्हूण तेच जाल्यार आतां CMान मुळा वेट आतां CMान मुळा की सगळे आख्खे गोंयांत budget pass zala for carrying capacity. That's zalyar why the MLA has not gone ahead and put a stop. Why we have to come to the municipality and say stop work order? Why can't he do this? Why can't he go to the court? This when he has said that he does not know what is happening in Dovande. Dovande is 500 meters from his house. Now, why you Dovande also not is less giving a than a visit? kilometer from Why his you house. as a And he does resident not not giving a know visit? what is happening over there. When a person does not know what is But happening, you we are have no not faith in doing such it. a No, Why don't- you are not giving we a have no visit? faith in us. don't you think unnecessarily issues are getting Let him come politicized? here. Why- No. Let him come here. Now, if That's somebody why is you are having going- permission from the Why- Why you are department, not taking appointment from him? simple. Why do we have to If give I will not do He MLA. does not know. काय आमकां He does not know what is happening. आमकां अपॉइंटमेंट घेतिलो प्रोजेक्ट घेऊन आज तुम्ही तो प्रोजेक्ट आता 3 प्रोजेक्ट येतात तो एक आणि 2 न्ही हो एकूच न्ही तेन्ना तो लोकांक कन्सिडरेशन ताणें अपॉइंटमेंट घेतला तो दिता कितें काय? करता? Simple. आता ताका Permission authority दिता काय? ताणें ते दुसरे आमचे फर्स्ट डे जालो हांगा इश्यू जालो सेकंड डे ताणें सत्कार करपा आपयले बोलली ताका ते सत्कार कर म्हणून ताणें आमकां प्रोजेक्टाचे बद्दल कांय सांगूं ना कळ्ळें न्ही आनी तो लोक घेवन आयलो तो सुद्दां एडिशनल ते कितें सांगलेलें प्रोजेक्टाय वयर क्लास उलयतले म्हणून आमी येताले आमी येत नाशिल्ले ते कांय सांगना ना थोडे हांगा ते थंय त्या टायमार थंय आशिल्ले तेजे ते लोक ते कित्याक टायमार आमी थिंग आसो नाय म्हाका विजय सरागे मनशान फोन केल्लो आपण येता उलोवपा म्हणून तेका आमी सांगिल्लो आमी ट्युजडे वचपा आहाय म्युनिसिपालिटी म्हणून मागीर तेच्या म्हणल्यार तूं केन्ना पळय आमी येता उलोवपाक आतां तेका सांग केन्ना पळय आमी येता उलोवपाक बट आमी हें आमी केलां आमी कोणू पॉलिटिकल पार्टी घेवन केलो ना हिंगा सो आमी आमगे केलो हें क्रेडीट दुसऱ्याक कित्याक दिवपाचें तो कसो आपयतलो तुमकां सुद्दां तुमच्या गांवांत प्रोजेक्ट येता आमच्या गांवांत तो प्रोजेक्ट 2008 येतालो तेचो सुद्दां खबर आहा सी हांव सांगता कितें आमगे MLA PDAचो मेंबर आहा ओके म्युनिसिपालिटीचोय मेंबर आसा तो मेंबर आहा PDAचो सो एक गांव प्रोजेक्ट येता जाल्यार ताका मिटींग वयता हें हांव म्हणा तेगलो कावन्सिलरान ऑलरेडी मिडियाचेर सांगलो आहा की तो मिटींगे वयत म्हणून त्यात तेगे ड्युटी जायना आसलोली लोकां सांगपाकू थिंग प्रोजेक्ट येता म्हणून आनी तेणें ऑब्जेक्शन कित्याक घालूं ना तेजेर दुसरें म्हणल्यार पयर तेणें कितें मिडियाचेर चयलां की तेणें एश्युरन्स दिलां प्रॉमीस केलां की आपूण कितें तो प्रोजेक्ट केसो येवपा दिवपाना हेज्या पयलें बरें वर्स पयलें तेणें प्रॉमीस केल्लें की शेत एक्वायर जालें ती परत दितो म्हणून तेणें दिलें ना तेच फाटल्यान तो मिनिस्टर जालो DCP मिनिस्टर जालो डेप्युटी CM जालो तेणें दिवंक ना ती तेच फाटल्यान तेणें आनी एक प्रॉमीस केल्लें आपूण इलेक्ट जायन इल्यार BJP वचपाना म्हणून
गेलो ना तो जाल्यार हे प्रॉमिसाची गॅरंटी कितें आहा की तो फुलफील गॅरंटी दवरूंक जाय. तेका लागून हितून लोकांक गॅरंटी ना म्हणून हे लोक परत हिंग येयले जिको फेर्नांडीस आमकां दुसरें सांगता आमकां अंदेलो फेर्नांडीस. आमच्या वाड्यात खंयचो प्रोजेक्ट नाका भुमिकाराकूच रावपाचें आमकां भायलो लोक नाका आमी बिजनस करून प्रॉपर्टी घेवन बिजनस करपाचें ना आतां आमी म्युन्सिपालिटी भितर रावाय तेगे कावन्सिलर हुंय आमाय पण न्हिदले ते तेगे कावन्सिलर हुंय आमाय हांव पासवाड्याक Councillors are silent. Councillors are bunking meetings. Councillors are ignoring the people, and councillors are backed by Goa Forward. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.